जेवेर आज आगासांच्या वागांत एक अवचित तरेचो खबर आयको येयली की एक जो मनीस जितो आहा तो सडनली एक मेलो म्हणून आनी ताजो इंतेर जालो आनी 3 म्हयन्या मागीर तो दिसी पडलो. कितें एग्जॅक्टली हें? हांव हांगासर 5 मेंबर फॉर्मर 5 मेंबर आनी सरपंच फॉर्मर सरपंच ह्या वाड्याचो आनी म्हाज्याच वाड्यार एक इन्सिडंट जालो जेन्ना हांव बाब मिलाग्र गोन्साल्वीस आमचो भाव दुयेंत आसलो. 3 वर्सां तो दुयेंत आसलो आनी फाटल्या दिसांनी सप्टेंबरान ऑक्टोबरान बरो दुयेंत जालो तेन्ना तो सडनली ना जालो. ह्या जागे घरा कडेन येवंकूच ना आनी तेजी फॅमिली बायल ताजी आनी ताजी भुरगीं युकेक काम करता आनी ताचे हांगासर आशिल्ले फॅमिलीन कंप्लेन दिलें पुलिसेक की हो मिलाग्र गोन्साल्वीस घरांत येवंक ना. आनी जेन्ना पुलिसेन खबर घेतली सोदली एक थोड्या दिसांनी एक बॉडी मेळ्ळी आनी ते फॅमिलीक सांगलें एक बॉडी आहा आयडेंटिफायड करून पळयात. तेन्ना फॅमिलीनूय आयडेंटिफायड केली मोरलेस म्हणजे तशीच तो दिसतालो. तेन्ना तेणी ओके केलें आनी आमी ताज्या फिनरलाक आसले आमी ताका पळयलो पूण मिलाग्रोचो असो दिसता आनी कोणेच मायंडाक मोतीन धरूंक ना मिलाग्र दुसरो आसतलो म्हूण. कित्याक मेलो तो मेलो आनी मिलाग्र दुयेंतूय आसलो. तेन्ना लोकांनी फिनरल जालो सगळें जालें आनी ताजी फॅमिली पोत्ती रिटर्न युकेक गेली आनी ह्या दिसांनी आतां आयज जाले 15 दीस मिलाग्र परतून आयलो. एकूच हें जालें आयलो तो आमी खुशाल जाले आनी खुशाल जाले कित्याक मिलाग्र आसा म्हणून. मिलाग्र खंय जाली? हय मिरेकल जाली एक मिरेकल अशी म्हणूंक जाता आनी एक मिलाग्र आमचे मदीं आसा. मागीर ताका पळयलो मिलाग्र आहा आनी आयज फेब्रार जावं हेजे तेजे अशें आयलां पूण मिलाग्र बाय मिस्टेक कशी दिसता म्हाका ही आयडेंटिफायड होमोंक ना कित्याक बॉडी तशी हें आसली तेच्याच भशेन दिसतालो तोवूय तसो दुयेंत आसलो आनी बारीक जाल्लो. तेन्ना जावन कितेंय जावं आयज मिलाग्र आसा देखून खुशाल दिसता आनी आतां तो बरो आसा. आयज आमच्याच वाड्यार ह्याच वाड्यार हांगा तरी ताचें घर आनीक तो आनी फॅमिली सद्याक बरी आसा. पूण आतां हें जो ज्याचो इंतेर जाला तेजे आतां कितें जातलें बरें? जे कोणाचे फिनरल जालो ते बाय पुलीस इन्क्वायरी करतले आनी पुलिसेन इन्क्वायरी करून ते कोण तो मेलो आनी कोणाची बॉडी आमी फिनरल केला तेका ते पुलीस जस्टीस खंयच्यानी तरी सोदून काडून दितले. पूण हें सरप्रायजींग न्हू बिकॉज फायनली आयडेंटिफिकेशन बस सगळें प्रोपर तरेन जालेलें. हें सरप्रायजींगूच जालां कित्याक आयज मिलाग्र परतून आयलो म्हणून आनी परतून आसा म्हणून एक मिरेकल आनी सरप्रायजींग. बट पुलिसांनी हें पळोवन घेवचें आनी पुलीस हें पळयतलें. थँक्यू.